सर आयज तुमी पणजे पुलीस स्टेशनाचेर आयला, कितें सांगपाचें दिसता? सांगपाचें म्हणल्यार काल रामाक अरेस्ट केला कित्याक तेणें CMाचेर कितें तरी उलयलां, ताका राग येयलोलो आनी तेणें कितें तरी उतरां उलयलीं CMाचेर. तितून म्हाका दिसता आनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांक कळलां की CMाचो इगो हर्ट जाला आनी तेणें ताका लागून रामाक अरेस्ट केला. आतां कसो अरेस्ट केला एंड कितें तेणी प्रोसिजर फॉलो केला ते सगळे लॉयरांनी उलयला, पूण सांगच्याक म्हणल्यार ताका कारण नासतना तेणी अरेस्ट केला. अरेस्ट म्हणजे कितें, कोण धांवन वचपाचो आहा, कोण पोवन वचपाचो आहा, ताका पुलीस अरेस्ट करता आनी लॉकअपान घालता, कित्याक देर इज अ फियर दॅट ही वील रन अवे. रामा हुंयच पोवन वचोंक सोदिनासलो आनी ताका आपयलो तेन्ना तो पुलीस स्टेशनान येयलो आनी तेणें तेजी स्टेटमेंट दिली आनी तो गेलो. कोणूय CMाचेर उलयलो जाल्यार ताका भितर घालता. काल रामाक घाला, तेज्या आदीं तेणी अमित पालेकराक सकाळीं आपयलोलो, तो उलयता म्हणून ताका आपोवन क्वेश्चनिंग करता. तेजे सुलेमानाचे केसीन ताका आपयता, पूण सुलेमानान ज्यांची नांवां घेतल्या ताका कोणूच आपयना. संजय बर्डेची एक 10 वर्सांची आदली केस तेणी काडल्या कित्याक संजय बर्डे तेंचेर उलयता. हो CM इतलो कित्याक भिता? वाय इज ही सो स्कॅर्ड? वाय इज ही सो डिस्टर्ब्ड बाय दीज पीपल हू आर टॉकिंग अगेन्स्ट हिम? ताका इतली भिरांत कित्याक? तेणें कांय करूंक ना आनी तेणें सारकें सगळें केलां जाल्यार हांकां कित्याक धरून हाडपाची गरज आहा? कांयच गरज नासली न्हू. तूं तुजें काम सारकें करता, तुजी होम मिनिस्ट्री सारकी चलयल्या जाल्यार तुका हांकां कित्याक तुका हेंची कित्याक भिरांत दिसता? दॅट इज द इशू. द इशू इज दॅट द CM ऑफ गोवा हॅज बिकम सो स्कॅर्ड दॅट कोण बारीक मनीस, कोण यंग लिडर, कोणूय कितें उलयलो जाल्यार ताका रोकडो भितर घालपाचो आख्खी पुलीस फोर्स. ह्या हितून आमी FIRान पळयल्यात की FIR बरयल्या पेंजीम पुलीस स्टेशनाचे PIयान. द FIR हॅज नॉट बीन पुट बाय एनीबडी एल्स. कोणें दुसरे एक्टिविस्टान घालूंक ना, कोणें हें घालूंक ना. म्हणजे कितें, PIयाक बेश्टो तो PIयाक हिंगा पेंजीम पुलीस स्टेशनाच्या PIयाक हजारांनी कामां आसता, हजारांनी केसीस आसता. 10 मिनटान लोक थिंगा भितर सोदता. कोणाचें कितें चोरी जालां, कोणें मारलां, कितें झगडी जाली, कितें केस्तांव जालीं, तें सगळें सोडून PIयान कितें केलां? आपणाच्या नांवान म्हणजे द FIR हॅज बीन इनिशिएटेड बाय पेंजीम पुलीस स्टेशन. PI विजय कुमार चोडणकर, he has made the FIR in his name, which says that it is a state FIR. So this clearly indicates that he has got orders directly from the Home Minister, and this shows that the Home Minister's ego is massively hurt with what Rama Kakonkar has said. Rama Kakonkaran कांयच रॉंग म्हणूंक ना. रामा काकोणकर म्हणटा कोण बायलो येता आमच्या एका पंचायतीन भितर रावन पंच मेंबराक तो म्हणटा की ताका पुरोवन घालतलो आनी जितो मारतलो. त्या मनशाचेर कित्याक कारवाई जायना? त्या मनशांचेर ताका कित्याक भितर घालोना? तेजेर कित्याक FIR जायना? आख्ख्या गोंयान तो व्हिडिओ पळयला, आख्ख्या पंचायतान ते व्हिडिओ पळयला, सांकवाल आख्ख्या गांवच्या लोकांनी व्हिडिओ पळयला. आख्ख्या गोंयान जाणो की तेणें कितें म्हणलां ताका भितर घालच्याक PIयान, वेर्ना पुलीस स्टेशनाच्या PIयान सो मोठो कॉग्निसन्स घेवन तेजेर FIR घातल्या ना? घालूंक ना. पूण कोणाचेर घातल्या? रामा काकोणकराचेर घातल्या कित्याक तो उलयतालो म्हणून. सो दीस शोज दॅट the Goa government and the Chief Minister, who is also the Home Minister, is so scared, he is so disturbed, he gets so badly triggered by these small things that people are saying against him. That means he has a lot to fear, he has a lot to hide, and his entire government which he has is so fickle. It is so fickle that they are getting bothered by one small statement that is made by Rama Kakonkar. This is the state of Goa. आता नेक्स्ट कोणाक संजयक घालो, मागीर एका अमित पालेकराक ते आपोवन बसयता. आता रामा भितर घालो, नेक्स्ट कोणाक घालतले म्हणून आमी चिंता. वी आर जस्ट वंडरिंग हूज नेक्स्ट. आमी सगळे हिंगा येवन रावले, आमी आख्ख्या गोंयच्या लोकांक मागता, सगळ्याक आमी मागता की बाबा आयज एका भितर घाल्या फाल्यां तुमकां घालतले आनी तुमकां जेन्ना भितर घालतले हेच एक्टिविस्ट थिंगा येवन तुमचे हाटी रावतले. म्हणून आयज गरज आहा आख्ख्या गोंयच्या लोकांक कोणाक टायम ना त्यांनी काढून हिंगा पेंजीम पुलीस स्टेशनान येवपाचो आनी ताका सपोर्ट करपाचो. जस्ट स्टँड इन सॉलिडारिटी. इट इज नॉट अ प्रोटेस्ट, इट इज नॉट अ मोर्चा, इट इज नथिंग. इट इज जस्ट स्टँडिंग इन सॉलिडारिटी फॉर समथिंग दॅट इज गोईंग कम्प्लिटली रॉंग. द रूल्स हॅव नॉट बीन फॉलोड इन दिस अरेस्ट. ताका आमी सकाळीं हांव PIक मेवलेलो, सेसील मेवलेलें, तलुला मेवलेलें. आमी सकाळीं फुडें हिंगा येयलेलीं, PIक मेवलेली तेन्ना आमी PIक रिक्वेस्ट केल्लें की तेजी माय पाय येयल्या. तेजी माय पाय 2 मिनट ताका मेवंक सोदता. PIन सांगलेलें
ताका भायर काडटना आमी मेळयतली म्हणून मागीर अर्दें वर जालें 1 वर जालें 2 वरां आमी हिंगा रावले उपरांत मागीर परतून अमित पालेकर आनी हांव भितर गेले आनी आमी म्हणलें सर ताका मेळोंक आजुनी रावल्या ती तो म्हणूंक लागलो ना ताका धाडले अरे 2 वरां आदीं तुवें सांगलां की माय पायक मेळोंक दितलो म्हण 2 मिनीट तरी तुवें हाटल्या देरान सान चोर कहो ताका येला आनी मारगांव येला दुसरें म्हणल्यार जज ती हिंगा पणजे आसूंक जाय आसली कित्याक तेजी ड्युटी आहा रोस्टर ड्युटी आहा त्या जजाची पूण ती जज म्हणल्यार हिंगा ना ती जज वचोन बसल्या मारगांव आतां ताका बॅकडोर्सान तेणी काडून मारगांव येला आनी ती हियरींग थिंगा मारगांव जाता दिस इज हाव द ज्युडिशरी फंक्शन्स दिस इज हाव द गव्हर्मेंट फंक्शन्स इट इज फंक्शनींग ओनली टू सप्रेस द वॉयस ऑफ पीपल हू स्पीक कोण उलयता ताका कहो बसोवपाचो ताका कहो चिड्डोवपाचो ताका कहो मुड्डोवपाचो हें काम सरकाराचें कोण उलयलो तांकां नाका कोणूय उलयलो ताका रोखडे त्रास जाता रोखडे ते हें जाता आबूज जाता हें जाल्यार आमच्या गोंयची सरकाराची परिस्थिती अरे तुमी सरकार बरो आसलेलो तुका एकदम हें सगळें खात्री आहा की तुमी सामकें बरें केलें जाल्यार तुका रामाज असल्या मनशाक अरेस्ट करपाची कित्याक गरज आहा तो चोर काय न्हू डकैती काय न्हू तो टेररिस्ट काय न्हू कांयच तोहें कांयच ना तो ओपनली भोंवता एकलो भोंवता आपणाची कामां करता कोण कोण ताका आपयता कोण खूंय रॉंग जाता थिंगा वयता आनी तो उलयता असल्या मनशाक तुमी भितर घालपाची कारणूच कितें कारवाय करा न्हू तुमची केस घाला आनी कारवाय करा जजाक डिसायड करून दी भितर घालपाची कित्याक गरजूच नासली ताका अरेस्ट करपाची आख्ख्या गोंयचो लोक हिंगा हांव मागता तुमी येवपाचो आनी रामाक काकोणकाराक सपोर्ट करपाचो आनी हिंगा उबे रावपाचें सर जी आतां गोवा पुलीस आसा ती अंडर प्रेशर वर्क करता अशें दिसता तुमकां पळय तें क्लियर आहा न्हू पळय हांव तुका एक सांगता हिंगा आमी पणजे तालिगांव ह्या वाठारांत आमी कामां सोशल वर्क करता 2-2 दिसांनी एक दिसांनी आमी हिंगा आसता पुलीस स्टेशनान आमी हिंगा ह्या पुलीस स्टेशनान वरां बसून आमी ऑब्जर्व केलां की कितें चलता तें आमी कोणाक ना कितें केसीन हिंगा पावता हिंगा 2-2 मिनटांनी तुमी हिंगा रावत जाल्यार 2-2 मिनटांनी पेंजीम पुलीस स्टेशनान कोण ना कोण येता आनी ताका कितें पुलिसाची मदत जाय आसता कितें प्रॉब्लेम आसता तें सगळें काम सोडून हाका कितें गरज आसली कांयच गरज नासली न्हू रामा काकोणकाराचेर FIR करपाची ताका वयर सान प्रेशर येयला म्हणून सगळें बाकीचीं कामां सोडून तेणें ती FIR केल्या आपणाच्या नांवान तेणें केल्या पेंजीम PIन ती FIR केल्या रामा काकोणकाराच्या नांवान कांयच गरज नासतना म्हणजे हेजो अर्थ कितें जाला की ताका CMनूच फोन केला ना होम मिनिस्टरान फोन केला पुलीस काम जाणा होम मिनिस्टर इट इज कंप्लीट पॉलिटिकल प्रेशर एंड नथींग एल्स नाजाल्यार PIयू जाणा तो वखदा बरो रामाक त्या कांयच गरज नासली तो जाणा तो घरा आसता खूंय आसता तो हेका ते गुगल लोकेशन घालून ताका सोदता बाकीचे पळय सुलेमान आहा तेन्ना तेंचे कांय गुगल लोकेशन म्हाका कांयच चलो नासलें वेलिंगकर पावला पळय पावला आनी ना जाला पळय तेन्ना ते म्हणटा ना आमी गेलेले अरेस्ट करपाक वेलिंगकर मेळोंक ना तेन्ना तुमकां गुगल लोकेशन तेजे कोणाचे दुसऱ्या घराची तेजे फ्रेंडाची गुगल लोकेशन तुमकां तेन्ना मेळोंक ना पूण रामा काकोणकाराची गुगल लोकेशन तुमकां रोखडी मेळता हेजे अर्थ कितें जालें इट इज कंप्लीट अंडर प्रेशर ऑफ द CM and under pressure of the Home Ministry. Okay, thank you, sir. Thank you.